बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 9 तारीख, संध्याकाळच्या 23व्या हप्त्याचो सोमार. आज आम्ही Sant Peter Claver एक याजक हाचे कुशेचे स्मरण करता. हांव चिंता काल तुम्ही अपुरबायन मोंतेफेस्त संभ्रमले. तुमचो उडास काडून मिसा वेळार तुमचे पासत मागला. तोच देव मोरयमाय मुखांतर तुमचेर बेसांव वतू तुमकां राखून दियानी सांबाळून. आता देवाचे उतर आम्ही वाचया, त्या उपरांत नियाळ करून प्रयत्न करूया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 6 तावन 11 पर्यंत. आनी एका साबत दिसा जेजू सिनेगोगान भितर सरलो आनी शिकोवंक लागलो. थंय उजवो हात आंकुडलेलो एक मनीस आसलो. आनी साबत दिसा जेजू कांय ताका बरो करीत गाय म्हूण पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक थोडे शास्त्री आनी फारिजीव ताका पारोत करीत आसले. पूण जेजून तांची चिंतना जण आसून आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक म्हणे, उठ आनी मुखार येवन हांगा राव. तो उठलो आनी मुखार येवन रावलो. उपरांत जेजू तांचे लागीं म्हणालो, तुमचे लागीं हांव विचारता, आमचो कायदो साबत दिसा कितें करूंक फरमायता? बरें करूंक गी वायट करूंक? मनशाचो जीव वांगसोंक गी तो काडूंक? उपरांत भोंवतणी आसलेल्या सोमेस्तांचेर दिश्ट गुंडावन आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो, तुजो हात लांब सोड. ताणें तो लांब सोडतच ताचो हात सारको जालो. पूण ते सगळेच रागान पेटले आनी जेजू कितें करचो म्हणून आपणा मदें तर्क करूंक लागले. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तो दीस साबात असो. जेजू सिनेगोगाक गेल्लो मागोवंक आनी शिकोवंक. पूण थोडे शास्त्री आनी फारिजीव जेजूक पारोद करचे खातीरच म्हूण गेल्ले. कित्याक म्हळ्यार थंयसर एकलो आंकुडलेल्या हाताचो पिडेस्त आसलो. जेजू कांय हाका गूण करीत गाय म्हण पारखुचे खातीर ते गेल्ले. आमी अशें अर्थ करून घेवयेत की त्या आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक ह्याच फारिजीवांनी हाडून बसयला जावंक पुरो. आनी ह्या मनशाक जेजू कांय गूण करता गी म्हूण पळोवचे खातीर ते मांडणी करूनच आसले. साबाता दिसा गूण करूंक आडवरला आनी आंकुडलेल्या हाताच्या त्या मनशाची पिडा कांय ताच्या जिवाक आपायाची कांय न्हय. देखून हेर खंयच्याय दिसांनी त्या मनशान जेजू लागीं येवन गूण जावं येत आसले. तेच घडये जेजून कांय गूण करचे म्हणले तसले जिवाक आपाय हाडचे तसली परिस्थिती ताची न्हय. अशें आसतना जेजूक पारोद करनासले मनीस ह्या आंकुडलेल्या हाताच्याक जेजूक संपडावचे खातीर एक अवकाश कर्ण वापरतात जाल्यार जेजू सयत ह्या पिडेस्ताक पारोद करनासल्या मनशांक एक शिकोवन दिवचे खातीर एक अवकाश कर्ण आपणायता. साबात बरो दीस, सर्वेस्पराच्या विश्वासो दीस आनी जुदेवांनी सर्वेस्परा खातीर विंगड दवरलेलो एक दीस. देखून साबात पवित्र. पूण ह्या बऱ्या दिसा बरें करूंक आडवारूंक ना. सर्व रुली रेग्रो कानुना सगळें बरींच, शिस्त्या खातीर ती सगळीं गरजेची. पूण ती सर्व श्रेश्ठ न्हय.
सर्व रोली कानूना प्रास सर्वश्रेष्ठ जावन आसा दया, आनी सर्व धर्मांचो सारस दया. दया ना तुला धर्मच ना. साबत असो धनी जेजू क्रिस्त साबताक नवी दिशा दिता, एक नवी दिश्ट दिता. साबत असो स्पिरीट जावन आसा सर्वेस परतय एक कोटचो. हांवें एकल्यान मात्र एक कोटल्यार पावना. बगार म्हजे सांगता सगळ्या कुटुंबान, सगळ्या समुदायान ह्या साबताच्या दिसा सर्वेस परतय विश्वासाचो अनुभव करूंक जाय, एक कोटाचो अनुभव करूंक जाय. जर कोणी दुखांत आसा, कश्टांत आसा वा अनवरांत सांपडला जाल्यार म्हाका तें पडोनूच वचोंक ना. म्हजें मागणें पयलें म्हणून हांव बसतां जाल्यार खंडी जावन हांव कपटी जाता. जेरुकेचे वाटेर कुमकेक येनातल्या त्या दोगा शास्त्री आनी ह्या बरी आमी जाता. म्हजें मागणें, म्हज्या भाग्यवानपणान दीस सारचे हें पुरा म्हज्या जिविताक भोव गरजेचें आनी ताका पयलें स्थान हांव दितां. म्हज्या देवाक पयलें स्थान हांव दिवंक जाय. पूण म्हज्या भावाची गरज हांवें पयलें पळोवंक जाय आनी उपरांत हांवें बलिदान भेटयलें जाल्यार ताका एक नवो अर्थ आसा. आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक आमी गूण करयेत, पूण दया होगडायिल्ल्या आंकुडलेल्या काळजांक गूण करचें कोणें. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायट असो मोग करपी देव तूं न्ही. कोट्यांचें वारें लेगून तुका जायना. गरवी तुजे मुखार आपली बडाय दाखोवंक शकनात. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. अधर्म्यांक तूं कांटाळताय, फुडकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक तानिल्ल्यांचो सर्वेस्परा कांटाळो येता. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. जांकां तुज्या गोपांत तो आसरो दिताय ती संतोसान भरतली. संतोसान बरोवन तुका नावाडटली. वय तूं तांचो सांबाळणार. तुजो ती मोग करतात देखून तूंच तांची दादोसकाय. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज मनदेक बाप जोशी सिद्धकट्टे हांणी नियाळ दिला. तुमचे नावी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. भाऊन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन एंटनी सिक्वेरा मुंबय तावन, एश्लिन सॅन्ड्रा क्रास्ता निर्मार्गा मंगलोर तावन, क्लेविना मेलविल देसा मीरा रोड मुंबय तावन, हेलेन लोबो मूडबेळे उडुपी तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. सांगताच देवदीन बेनेडिक्ट अंद्रादे चेंबूर मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.